पळय आमचो पार्टीचे सद्याक उलोवप जे चालू आसा वॉट एवर परत सीईसी मिटींग आसतली जावं बाकीच्यो मिटींग्स आसतल्यो तितून कितें डिस्कशन आसा तें घेवन सांगतले की दॅट इज थ्रू द पार्टीज स्टँड कितें आसा तो फुडें तुमकां आमी क्लियर करून सांगतले डिपेंड ऑन द मिटींग जातकूच मागीर सांगूं शकता नाव येयला सध्या कोणाच्या फुडें ना तशें अजून पर्यंत तरी कांयच सांगना की हांव तुमकां कांय इन्फॉर्मेशन तशी डायरेक्ट दिवपाक शकना जेन्ना कितें जातलें तेन्ना डेफिनेटली आमी मिडिया भावांक कळयतले केन्ना मिटींग आसतली एक्झॅक्ट तुमकां हांव सांगपाक शकना कित्याक इट डिपेंड्स कित्याक तेका प्रोसिजर आसा वी हॅव टू फॉलो द कॉन्स्टिट्युशनल प्रोसिजर आनी तो प्रोसिजर फॉलो केलो म्हणटकूच आमी तेजेर तुमकां कितें आसा तें सांगपाक शकता तुमची उलोवप बी जाला मनोज बरोबर तेच्या बरोबर आतां सद्या आमचो कितें पॉयंट्स आसा पळय ते आमी रेज केल्ले आसा त्या दिसा सीईसी मिटींगूय जाल्ली आफ्टर दॅट आमकां बाकीचीय कामां आयज सद्याक तुमी पळयता आसतना खुबशे इश्यूजूय आसा तर आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचीय कामां आसा सगळीं आमी करची पडटा मनसूनय लागीं पावला खुबसो आमकां इन एंड अरावंड जें काम आसा तें हातीन घेवचें पडटा आनी तें कंप्लीटूय करपाक जाय सो तेजेर आमचें सद्याक लक्ष आसा आनी काम आमी कंप्लीट करता फोन बीन मारलो तुवें मनोजाक आतां ऑलमोस्ट एक 2 वीक जाले सो कॉन्टॅक्ट बीन आमी आमचें कॉर्डिनेशन जें आसा तें आमी सीईसी मिटींगेक वॉट एवर म्हाजो क्लियरिफिकेशन जें आसलें तें हांवें सगळें क्लियरिफिकेशन दिल्लें आसा एज पर जो पॉयंट्स रेज केल्ले ते आनी फुडें आमी कितें जावपाचें आसा परत सीईसी जातली तेन्ना आमकांय कॉलार येतलो वॉट एवर तेन्ना येता तेन्ना आमी सांगतले पळय कितें आसा आमच्या पार्टीचे वॉट एवर आमचो पार्टी कॉन्स्टिट्युशन जें आसा एज पर दॅट कितें आसा तें आमी सगळे मेळून डिसिजन घेवपाक शकता हांव एकटो तुमकां कांय सांगपाक शकना कित्याक हांवें एक सांगलें आनी भलतें कितें जालें तें जावपाक नाका हांव तें सांगता कित्याक बेश्टेच एकाचे 2 जावपाचें हें जावपाक दिवया नाका आमी कितें आसा तें बरे भशेन आयकया समजया आनी फुडें कितें आसा तें फोन पळय हांव तेंच सांगता तुमी एकाचे 2 करपाचें हें करुया नाका बरे भशेन कितें जाता त्या भशेन आमी उलया ओके थँक्यू